जोपर्यंत फायंडींग कमिटीचो रिपोर्ट येना तेचेर आमी भाश्य करप योग्य जायना. जेन्ना तो रिपोर्ट येतलो पळय न्हू, कसो आसूं, पॉझिटीव नेगेटीव वॉट एवर इट इज मे बी, तेच्या नंतर आमी भाश्य करतले आनी तेचेर उलयतले. आनी जर समजा येता कितें आसा जर न्ही, नाल्यार आमी गव्हर्मेंटाक जावं फायंडींग कमिटीक आमची भुमिका स्पश्ट करतले परते आहा ते तेचेर. आनी हांव चड उलोवपाक सोदिना, भाश्य करपाक सोदिना. थंय 2 रस्ते आहा. आतां इन्सिडंट जालो पळय न्हू, त्या जंक्शनाचेर 2 रस्ते आहा. हांव रातच्या 12:15 सुमार हांव स्वता आनी आमचो दुसरो महाजन विठ्ठल गांवकर ते PSक मेळ्ळे आनी ताका कितें सांगलें की 2 रस्ते आहा पळय, ह्या रस्त्यान दोणांक सोडपाचें, तळये कडसून येता ते. आनी हो जो रस्तो आहा पळय, आतां जो इन्सिडंट घडला तो लोकांक येवपाक जावनी म्हणून, चडाव कसो आहा तो. हेणीन परतो तो म्हाका कितें म्हणपाक सकयल वचून सांग. परतो हांव सकयल वचून PSक सांगलें, परतो जॉयन जाता रस्तो पळय थंयसर. तो म्हणलो तूं PI कडेन उलय म्हणपाक. त्या गर्देन कितें जालें, वचपाक मेळ्ळें ना. आनी हेंच्यांनी ते विथीन 15 मिनीट हेंच्यांनी थंय रोप घातलो आनी तशेंच लोकांक सोडलें. म्हणून हो इन्सिडंट जालो. म्हाजें इतलेंच म्हणणें आहा सरकारा कडेन किंवा जी कोण इन्क्वायरी आतां चालू आहा, त्या टायमाचेर RBL पॉयंटा कडेन जो PSI आहलो थंय पर्यंत ते होमखणा पर्यंत कितले पुलीस आसले, कोण ऑफिसर आहले, तेंची इन्क्वायरी करची, ती चॅक करची. आमी RTI मार्फत आतां मागता की कितले लोक खंयचे पुलीस दवरलेले ते कळोंक जाय न्हू आतां. इतले मजगतीं मुख्यमंत्र्यान हे विशीं प्रतिक्रिया दिल्या. हांव ब्रीफ सगळो वाचल्या उपरांत तेजेर ब्रिफींग जें आहा पळय हें प्रेसाक दितलो. तो पर्यंत प्रेसांनी कितेंय स्पेक्युलेशन्स करचे न्ही. आतां सद्याच्या घडीक सेक्युरिटी हो पयलो विशय आसा. ती वेगवेगळ्यो सेक्युरिटी रिलेटेड वेगवेगळ्यो मिटिंगूय जायत आसा. खातीर लयराई देवीच्या टेम्पलाचेर जो स्टॅम्पेड जाला तेजेर हांव भाश्य स्वताहून करतलो हें हांवें सांगलें. और शिरगांव इंसिडेंट के बारे में कुछ अपडेट है, क्योंकि रिपोर्ट तो सबमिट किया आप लोगों ने? That I cannot comment.